पण कितल्याच लोकांक कितल्याच विलेजीनी एरियान भितर वा उदक मेळना तेजेर तुमी कितें प्रयत्न खंय केला? दाबाळ उदक मेळना. दाबाळ उदक सगळ्याक पळय थंय दाबाळ जी एरिया आसा, धारबांदोडी जी एरिया आसा, दुधसागर रिवर आसा, एक तांबडे सुर्ला साकून रिवर येता आनी एक सांग्यार साकून रिवर येता, काल्यां सांग्यार साकून आमकां ते रिवर आसा. ते रिवराक प्रत्येक कडेन जॅक वेल मारलेले आसा आनी थंय बारीक बारीक वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट फिल्टर्स घालून ते एरिया सप्लाय आसा. पण हे बारीक बारीक भितर विलेज लेवल जायकाचोय आतां इनकम्प्लीट प्रोजेक्ट आसा तो आतां कंप्लीट जावपाचो आसा. काही आतां मातशें लॉकडावना खातीर लेट जाला, पूण काही आनी एक 1.5 म्हयन्यान तो जायकाचो जो इनकम्प्लीट प्रोजेक्ट आसा तो कंप्लीट जालो जाल्यार सावड्डेचे एरिये, दाबाळ एरिये, काले एरिये, सांगे एरिये हे साळावलेचें जायकाचें निवळ उदक लोकां कडेन पावता. पण आतांची परिस्थिती उदक ना थोड्यांक. आतां कितें जाता मातशें थंय आमची डोंगराळ एरिया आसा ग्रामीण भागांत, थंय वयर वयर जीं घरां आसा थंय सारको थंय मातशें प्रेशर पावना आनी त्या कारणान हे दिसान तांकां टँकर धाडटा. टँकर मुक्त करपाचें आमचें विजन आसा. आमी फुडल्या 1 वर्सा भितर टँकर मुक्त करपाचो प्रयत्न करता. कित्याक थंय आमी तशें प्लांट नवीन नवीन प्लांट 1 mld, 2 mld, 1.5 mld अशें ते आमी प्लांट घातल्या. आमचे सावड्ड्या न्ही सांग्यार सुद्दां आमी केल्ले आसा. सांगे, सावड्डे, धारबांदोड, कुडचडे ह्या एरियेक थंय उदक कमी ना. थंय फक्त जाय ते वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट आनी आमचे प्रयत्न आसा सगळे वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट घालून टँकरी मुक्त जावपाक जाय. पूण सामकी वयर जीं घरां आसा तीं आसता लोकूय म्हणून एकट्या रांग मारता तो तेज्या वयर बांदतात, 2-3 वर्सांनी परतो क्लेम करता आपल्या उदक पावना म्हणून. जो चड वयर घरां असलेल्याक तांकां तें उदक रिजर्वर सकयल उरता. जो रिजर्वर आसा, स्टोरेज आसा, टँक जे आसा रिजर्वर तो सकयल उरता आनी घर वयर पावता डोंगराक. उपाय लोकांनी मातशें घर बांदता आसतना उदकाचो पयलीं विचार करून घर बांदपाक जाय. म्हणटा आसतना म्हादईचो विशय, अरे तो 18 वर्स तुवें सरकारा भितर आसतना तो म्हादईचो विशय केन्नाच लक्ष आयलो ना. आज येता आतां तरी काय म्हणना. तो फाटल्या दिसांनी वॉटर लेवल कमी जातले, मे म्हयन्याक लोकांक उदक मेळचें ना, जून म्हयन्याक तरी सामकेंच मेळचें ना. पूण आमचो रिपोर्ट आयचो जो आसा वॉटर लेवल सारकें आसा आनी सगळ्यांक उदक सुरळीत पावता. मदीं मातशें ब्रेकडावन जातकीर मातशें उदक अशें एक दीस ब्रेकडावन जातकीर मातशें कमी जाता. पूण आमी आतां सगळ्याक अल्टरनेट उपाय काडलेले आसा. सगळ्याक अल्टरनेट उपाय. पूण आमी चिंबल सुद्दां गेल्ले 1909 सालांत थंय ते तळें जाल्लें. 1909 सालांत म्हणजे आज जवळ जवळ 111 इयर्स जाले. आनी इतलें सुंदर तळें आसा तेतूर पयर सुद्दां गेले आमी थंय वॉटर उदक आसा. पयर आमी मे म्हयन्याक काल गेल्या उदक आसा आनी थंय मातशें डिसिल्ड करून WRDन बांदकाम करून घेवन तें उदक जवळ जवळ एक 3 mld प्लांट आमी घालपाचो केल्लो आसा. 3 mld जमनीचो विशय आमी पळयता खंयचो. थंय रोड आसा सकयल्यान चिंबल साकून वयर तळ्या कडेन वचपाक रस्तो करपाक जाय आमकां. तो जमीन ती रस्त्याची कोणा येता तें चालू आसा सगळें. पयलीं सद्या आमी सॅम्पल काडलेले आसा उदकाचे. ते सॅम्पल येतरेच हो विशय चालू जाता. तें उदक पिवपा खातीर काय ना, तेतून कसले कंटेंट आसा कितें आसा सॅम्पल आमी धाडला, लॅबाक धाडला. सो हें उदक यूज करपाक दोन फावटी पडटा. आमी सॅम्पल काडटले. आतां काडला आनी परतून आमी हितून काडटले. मनसुनाक जेन्ना तळें भरतले तेन्नाय परतून सॅम्पल काडटले आनी हें उदक पिवपाक उपकार पडटा हें पयलीं ठरयतलें. आनी बेगींतल्या बेगीन आमी 3 mld प्लांट घालीत जाल्यार ती सगळी एरिया कवर जाता. सो हे तुमचे प्रयत्न आसतले थिंगा वॉटर लेवल. MLA थंयचे पंचायत सपोर्ट आसा. MLAचो बरो सपोर्ट आसा. आमचो टॉनी बाब हें काम फुडें व्हरतलो. ओके. कित्याक जमनीचो विशय आसता तेणी सोडप न्ही. लोकल आमदार जो आसा तेणी जमनीचो विशय जो आसा तो सोडपाक जाय. सर आनी पावस जो जुना स्टार्ट जावपाक जालो ना तो मातसो लेट जालो. त्या खातीर उदका लेवल मातशें पुरो कमी जालें. रस्त्याचें काम ऑलमोस्ट कंप्लीट जालां, सगळें उरलां आनी कितें? रस्त्याचें काम जें कितें वॉकट दिल्ल्यो त्यो टोटली वॉकटरीचें काम कंप्लीट जालें. खंयचीच वॉकटरीचें काम उरलें ना, पेंडींग उरलें ना. नॅशनल हायवेचें काम त्या प्रमाणे स्पिडीन चालू आसा. आतां ओल्ड गोवा जो फ्लायओवर आसा तोय कंप्लीट जाल्लो आसा. ओल्ड गोवा फ्लायओवर आसा तो कंप्लीट जाला. थोडी पत्रादेवी टू म्हापसा करसवाडा तें सुद्दां काम ऑलमोस्ट कंप्लीट जावपाचें पोजिशनाचेर आसा. हो जो स्ट्रेच आसा जो गोवा वेल्ला
गोवा वेला आयल्यान तुगेले हांगच्यान जो अटल सेतू अटल सेतू जावन गोवा वेला जुवारी ब्रीज तुगेले वेर्ना म्हटल्यार हें काम जोरान चालू आसा आनी टायमार म्हणजे मातशे 2 मिनीट डिले जातले पूण फेब्रुवारी म्हटल्यार 2021 फेब्रुवारी 2021 फेब्रुवारी म्हटल्यार म्हाज्या दिसपान हे रोड कंप्लीट जातले सगळे. तुम्ही पण ब्रिज डिले जातालो म्हणून सांगला ना रे ब्रिज किती तोच तर ब्रिजीच सांगता मांडवीचो ब्रिज 2021 फेब्रुवारी कंप्लीट जातालो हय कंप्लीट जातलो 100%. पण ते कन्सल्टंट डिले जाले तेच आमी आतां जालें न्ही आतां लॉकडावन बी आतां आनी 30 दिसांनी म्हयने काबार जातले लॉकडावन सोंपलें म्हटल्यार तेची वेवस्था करतले आमी येवपाची चायनिजांची हय येवपाची नाल्यार आमी ताका तो समज येवंक शकना तो आपण येयना म्हणटा दुसरें अपॉयंट करतले तेजे खातीर दवरचो ना कन्सल्टंट येवचें मटेरियल आमचें चायना साकून येवपाक जाय खूब मटेरियल आसा ओके जें वयलो टॉप फ्लोर जो आसा ताका जें मटेरियल लागता हां स्टीलचें तें चायनाच्यान येवपाक तेंय आमी पळयता समज तें चायना साकून धाडटले सो बाय 2021 फेब्रुवारी कंप्लीट कंप्लीट एक्चुअली आमचें टार्गेट आसलें 2020 डिसेंबर 19 डिसेंबराक तो उक्तो करपाचो आमचें टार्गेट आसलें बिकॉज ऑफ लॉकडावन आतां मातसो डिले लॉकडावना खातीर मातशें फुडें गेले म्हणजे आमी फेब्रुवारी दवरला डिस्कशन चालू आसा ओके पण आमचो प्रयत्न आसतले हे सगळे रोड जे आसा 2021 फेब्रुवारी म्हटल्यार सगळे रोड आनी दुसरे रोड आमी आमकां तरी सँक्शन मेळ्ळा की एन्युअल प्लॅन आमी धाडलो आसा MORTAच्याक आनी बाकीचो जो स्ट्रेच उरलेलो आसा तेंचे आमकां सँक्शन मेळ्ळेलें आसा टेंडर जातले ह्या दिसा आनी बाकीचो स्ट्रेच जो आसा तोय आमी बेगींतल्या बेगीन म्हटल्यार कंप्लीट करपाचो प्रयत्न बाकी स्ट्रेच आसा. सर आतां कितें कशें आसा बिकॉज आतां आमी जुनाचे फस्टार आसा फाटल्या दिसांनी थोडे वॉटर लेवल ड्रॉप जाल्यार म्हणून आयकल्लें कितें ना उदक सद्या नॉर्थाक आनी सावथाक सफिशियंट उदक आनी आमचे वॉटर ट्रिटमेंट प्लांटूय काम करता सद्या मातशें कितें आसा मदीं मदीं साळावली पावर सप्लाय मातशें गेलें जाल्यार तो मातसो प्लांट बंद पडटा ओके आनी ते प्लांट बंद पडटकीर मातशें सप्लायाक मातशें वयर सकयल जाता साळावले खातीर अशें आमी सदांच पळयताले की गोंयान उदकाचो लेवल ह्या वक्तार उदक कमी जातालें ह्या फावटी लेवल सारकें आहा कित्याक बंदारे जे आसुल्ले आतां ओपाक सगळे बंदाऱ्याचें उदक येता दुधसागर साकून खांडेपार रिवर अस्नोड्याकय तशेंच बंदाऱ्याचें उदक येता वाळवंटीची न्हंय आनी बंदाऱ्याचें उदक ते बंदारे घट आसले कारणान अजुनूय बंदाऱ्या उदक आहा अजुनूय त्या वाटेचे न्हंयक जे बंदारे आसा WRDचे तितून उदक आसा ओके आनी उदका प्रॉब्लेम ना ह्या वर्सा उदकाचे लास्ट इयर पावसूय खूब जाल्लो न्ही 85 इंच पावस जाल्लो तेजो फायदो जाला ह्या फावटी सो समज तो पावस आतां येवपाचो म्हणटा पूण तरी पूण केन्ना केन्ना डिले जाता डिले देखून जाला जाल्यार उदक आसा सर आज सद्या उदक आसा सद्या आमच्या रिपोर्ट प्रमाणे आमी रिपोर्ट घेतला सगळ्या आमचे साळावले डॅमाकूय उदक आसा ओपा वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट आसा थंयूय उदक आसा अंजुना उदक आसा सगळ्या उदकाचो विशय ना फक्त जे सप्लाय आसा तेंचेर आमचें लक्ष आसा सगळ्यांचें आनी रेगुलर सप्लाय चडांत चड वरां लोकां कडेन पावपाचो हे आमचे प्रयत्न आसा. सो सप्लायाचेर कित्याक प्रॉब्लम जाता एनी रिजन फॉर दॅट ऑर इट इज ओन्ली पावर पावर मागीर 4-5 वरांनी प्रॉब्लेम जाता एक 2-3 वरां पावर समज ना रातची बी जाता तशें गडगड मारता खंय वारें येता लायटीचेर नॅचरल कॅलॅमिटी जाता म्हणून प्रॉब्लेम जाता जाता न्ही पावर इन डिपार्टमेंटाचें एफिशियन्सी डिपार्टमेंटाची काय मिस्टेक ना आतां ते सगळे फॉरेस्ट एरिया न्ही ते जे आमचे वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट आसात ते फॉरेस्ट एरिया ते पावसाचें मातशें वारें बिरें आयलें झाडां खंय लागीं आसा ती पडटा पूण फाटल्या दिसांनी तुमी म्हटल्यार की थोडे इंचीस वॉटर लेवल ड्रॉप जाता आसतले फाटल्या दिसांनी ते कितें जालें मागीर हांवें म्हणना ते आदले मिनिस्टरान म्हटलें तो म्हणटा म्हादई खातीर म्हादईचो विशय जो आसा तो सुप्रीम कोर्टाक आसा आनी आमचे सरकारचे भारतीय जनता पार्टीचे बेगींतल्या बेगीन हो म्हादईचो विशय सोडटले सेंट्रल गव्हर्मेंट आनी आमचे स्टेट गव्हर्मेंट हितून डावटूच ना हो फुडल्या वर्स भितर म्हाका दिसता म्हादईचो विशय सुटपाच्या वाटेर आसा आनी हो जो आतां मंत्री म्हणटा आसतना म्हादईचो विशय अरे तो 18 वर्स तुवें सरकारा भितर आसतना तो म्हादईचो विशय केन्नाच लक्ष आयलो ना आज येता आतां ते काय म्हणटा तो फाटल्या दिसांनी वॉटर लेवल कमी जातले मे म्हयन्याक लोकांक उदक मेळचें ना जून म्हयन्याक तरी सामकेंच मेळचें ना पूण आमचो रिपोर्ट आयचो जो आसा वॉटर लेवल सारकें आसा आनी सगळ्यांक उदक सुरळीत पावता मदीं मातशें ब्रेकडावन जातकीर
मातशें उदक अशें एक दीस ब्रेकडावन जातलें मातशें कमी जाता. पूण आमी आतां सगळ्याक अल्टरनेट उपाय काडलेले आसा. सगळ्याक अल्टरनेट उपाय. पूण आमी चिंबल सुद्दां गेल्ले. हय. 1909 1909 सालांत थंय ते तळें जाल्लें. हय. 1909 सालांत म्हणजे आज जवळ जवळ 111 इयर्स जाले. आनी इतलें सुंदर तळें आसा तेतूर पयर सुद्दां गेल्ले आमी थंय हॉटेल उदक आसा. पयर आमी मे म्हयन्याक पयर काल पयर गेल्ले उदक आसा. आनी थंय मातशें डिसिल्ड करून WRDन बांदकाम करून घेत तें उदक जवळ जवळ एक 3 MLD प्लांट थंय आमी घालपाचो केल्लो आहा. 3 MLD जमनीचो विशय आमी पळयता खंयचो. थंय रोड आसा सकयल्यान चिंबल साकून वयर तळ्या कडेन वचपाक रस्तो करपाक जाय आमकां. तो जमीन ती रस्त्याची कोणा येता तें चालू आसा सगळें. पयर सद्या आमी सॅम्पल काडलेले आसा उदकाचे. ते सॅम्पल येतरेच हो विशय चालू जाता. तें उदक पिवपा खातीर काय ना तेतून कसले कंटेंट आसा कितें आसा सॅम्पल आमी धाडला लॅबाक धाडला. सो हें उदक यूज करपाक फुडें दोन फावटी चिंतता. आमी सॅम्पल काडटले. आतां काडला आनी परतून आमी हितून काडटले मनसुनाक जेन्ना तळें भरतले तेन्नाय परतून सॅम्पल काडटले. आनी हें उदक पिवपाक उपकार पडटा हें पयलीं ठरयतलें. आनी बेगींतल्या बेगीत आमी 3 MLD प्लांट ते घालीत जाल्यार ती सगळी एरिया कवर जाता. सो हे तुमचे प्रयत्न आसतले थिंगा वॉटर लेवल. MLA थंयचे पंचायत सपोर्ट आसा. MLAचो बरो सपोर्ट आसा. आमचो टॉनी बाब हें काम फुडें व्हरतलो. ओके. कित्याक जमनीचो विशय आसता तेणी सोडप न्ही. लोकल आमदार जो आसा तेणी जमनीचो विशय जो आसा तो सोडपाक जाय. सर तुमचे प्रयत्न थिंगाय कितें आसतले. हें तरी आमी थंय वयतले. थंय पळयता. थंय उदका सॅम्पल मेन जें उदक आसा पिवपा खातीर वचपाक जाय. मागीर सगळें खर्च करतले मागीर उदक हें पिवपाचें न्ही असो म्हणून समज रिपोर्ट आयलो जाल्यार मागीर पयली रिपोर्ट आमी सो कोरमये तुमचे एक तरेन ट्रिटमेंट प्लांट घालपाक प्रयत्न आसतले. उदक समज तूं बरें मेळ्ळें उदक बरें मेळ्ळें पिवपाचें उदक समज तें यूज जावंक शकता जाल्यार थंय सुद्दां आमी वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट घालपाचो प्रयत्न करता. खूब कडेन येता आमी वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट आतां osnodड्या सुद्दां एडिशनल येता. खूब कडेन आमी घेतला. काणकोण सुद्दां घेतलेलो आसा आमी जवळ जवळ 5 MLDचो. अशें प्रत्येक कडेन घेतल्या. कोरमये ऑफिशल्स केन्ना धाडटा तुमी टेस्टिंगाक उदकाचे आतां पयत पळय परतून थंय धाडटा आमगेल्या एक्झिक्युटीव इंजिनियरा कडेन मागयता फाटल्या दिसांनी कितें इन्स्पेक्शन केल्लें कितें आतां न्ही जालीं 4 वर्सां जालीं 4-5 वर्सां जालीं. तो रिपोर्ट आसा तो रिपोर्ट चॅक करता आनी ह्या हितूर घालता हे बजेटान. थंय समज एक 3 MLD प्लांट जाय जाल्यार आनी सप्लाय सुरळीत जातलें. आनी तुमी आनीक म्हटल्यार तो म्हादयाचो विशय वर्सा भितर रिजॉल्व जातलो. आमचो सरकार करतलें. सुप्रीम कोर्ट आसा न्ही तो. कोर्ट डिसिजन फायनल न्ही ते सुप्रीम कोर्ट जो डिसिजन दितलें तें कर्नाटकाक आनी गोंयाक हें मान्य आसतलें. म्हाका दिसता त्या प्रमाणे थंय उदक जें ते आडोवपाचे प्रयत्न करता आनी मागीर ते सक्सेस जावप ते कर्नाटक सक्सेस जावचें ना. आर यू अवेर दॅट ते हाडीच्यान आनी एक DPR तेणी स्टार्ट केला म्हणून. आतां ते WRD आमचे मुख्यमंत्री सगळे पळयता. हांव म्हाजें ते DPR कसो स्टार्ट केला कितें म्हाका तितलें केलें खंय DPR म्हाका अशें म्हणून आयकयलां. वासपूस काडची पडटली. पूण तुमी कॉन्फिडंट आसा की विदीन अ इयर रिजॉल्व जातलो वर्सा भितर. सुप्रीम कोर्ट निर्णय दितलो. कित्याक तशी जो नॅच्युरल फ्लो जो नॅच्युरल हें आसा तें गोंयांत जें उदक तें आडूंक शकना. आतां ते बाकीचे कितें करता ते पूण ते आडोवन ते करूं शकना. आडोवन ते डायवर्ट करूं शकना. कितें स्टडी पळय केलें ह्या दिसांनी उदक फ्लो जालां त्या सायडीच्यान कितें देवाला पावला बिकॉज तांकां ऑलरेडी ऑर्डर मेळ्ळ्या पळय आफ्टर दॅट की उदकाचो फ्लो हें जालो की खूब जाण सांगताले की उदकाचो लेवल देखून लेस जाला म्हणून. लेस जालो म्हणटा. आतां पळयत मरे ते पळयता WRD चालू आसा स्टडी. तुमच्या ऑफिसरांनी बच्चाक केला की लेस जाला वो ना पळयता. ना सद्या तरी आमकां तरी गोंयांत आतां ह्या वर्साक तरी उदका लेवल देंवल ना. ह्या वर्सा उदका लेवल देंवल ना. पूर्व मातशें कितें जाल्लें पावसूय कमी पडलेलो आनी पावस जो जुना स्टार्ट जावपाक जालो ना तो मातसो लेट जालो. त्या खातीर उदका लेवल मातशें पूर्व कमी जाल्लें. रस्त्याचें काम ऑलमोस्ट कंप्लीट जालां सगळें उरलां कितें. रस्त्याचें काम जें कितें ऑर्डर दिल्ल्यो त्यो टोटली ऑर्डरीचें काम कंप्लीट जाल्लें. खंयचीच ऑर्डरीचें काम उरलें ना पेंडींग उरलें. नॅशनल हायवेचें काम त्या प्रमाणे स्पिडीन चालू आसा. आतां ओल्ड गोवा जो फ्लायओवर आसा तोय कंप्लीट जाल्लो आसा. ओल्ड गोवा फ्लायओवर आसा तो कंप्लीट जालो. थोडी पत्राडेवी टू म्हापसा करसवाडा तें सुद्दां काम ऑलमोस्ट कंप्लीट जावपाचें.
पोजिशनाचेर आसा. हो जो स्ट्रेच आसा जो गोवा वेल्ला आयल्यान तुगेले हांगच्यान जो अटल सेतू जावन गोवा वेल्ला जुवारी ब्रीज तुगेले वेर्ना म्हटल्यार हें काम जोरान चालू आसा. आनी टायमार म्हणजे मातशें 2 मिनीट डिले जातले पूण फेब्रुवारी म्हटल्यार 2021 फेब्रुवारी म्हटल्यार म्हाज्या हिसपान हे रोड कंप्लीट जातले सगळे. तुम्ही पण ब्रिज डिले जातालो म्हण सांगलो ना रे ब्रिज किती तोच तर ब्रिजीस सांगता मांडवीचो ब्रिज 2021 फेब्रुवारी कंप्लीट जातालो. कंप्लीट जातलो 100%. पण ते कन्सल्टंट डिले जाले. तेच आमी आतां जालें न्ही आतां लॉकडावन बी आतां आनी थोडे दिसांनी एक म्हयने काबार जातले. लॉकडावन सोंपलें म्हटल्यार तेची वेवस्था करता जाल्यार आमी येवपाचें. चायनिजांची येवपाचें नाल्यार आमी ताका तो समज येवंक शकना तो आपण येयना म्हणटा दुसरें अपॉयंट करतले. तेजे खातीर दवरचो ना कन्सल्टंट येवचें मटेरियल आमचें चायना साकून येवपाक जाय. खूब मटेरियल आसा ओके. जें वयलो टॉप फ्लोर जो आसा तेका जें मटेरियल लागता स्टीलचें तें चायनाच्यान येवपाचें. तेंय आमी पळयता समज ते चायना साकून जातलें. सो बाय 2021 फेब्रुवारी कंप्लीट. एक्चुअली आमचें टार्गेट आसलें 2020 डिसेंबर 19 डिसेंबराक तो उक्तो करपाचो आमचें टार्गेट आसलें. बिकॉज ऑफ लॉकडावन आतां मातसो डिले जालो. लॉकडावना खातीर मातशें फुडें गेले म्हणजे आमी फेब्रुवारी दवरला. डिस्कशन चालू आसा पूण आमचो प्रयत्न आसतले हे सगळे रोड जे आसा 2021 फेब्रुवारी म्हटल्यार सगळे रोड आनी दुसरे रोड आमकां तरी सँक्शन मेळ्ळा की एन्युअल प्लॅन आमी धाडलो आसा MORTAचेर आनी बाकीचो जो स्ट्रेच उरलेलो आसा तेंचे आमकां सँक्शन मेळ्ळेलें आसा. टेंडर जातलें ह्या दिसा आनी बाकीचो स्ट्रेच जो आसा तोय आमी बेगींतल्या बेगीन म्हटल्यार कंप्लीट करपाचो प्रयत्न बाकी स्ट्रेट आसा.